हू इज द मोस्ट मिस्चिवियस एक्टर यू हॅव वर्कड विथ? खोड करपी खंयचो तुमचो को एक्टर? अक्षय कुमार. एक तर आमी समवयीन एका जनरेशनाची, म्हणल्यार आमचे बरें पडटालें. गोविंदा तोय बी बऱ्यापैकी हो. तो गोविंदा तर सामकोच, ताजी सद्दां डबो येतालो घरांतल्यान, आवय ताका धाडटाली. तसोच अक्षय कुमार, ताजी आजी ताका डबो धाडटाली. बऱ्याच वेळार ते डबे हांवूच खातालें. आनी तातुंतलो गाजराचो हलवो तर म्हजो सामको सगळ्यांत आवडटो फेवरेट. आणि तो अक्षय कुमार म्हणजे तो येदो व्हडलो पेलो घेवन तो लस्सी पितालो. येदो, हे अतिशयोक्ती न्ही आं, येदोच. आणि येदो व्हडल्या पेल्यान उदक, येदे व्हडल्या पेल्यान ताक. अरे ला तागे त्या कोण तो बॉय तो हाडून तो येदो व्हडलो पेलो गटगट गटगट. हांव म्हणटा तो इन्स्टॉलमेंटान तरी पितलो, अशें ना, एकदम पचयतालो कसो कोण जाणा. आणि तो एक्सरसाइज खूब करतालो. तर आमकां एक पद आशिल्लें, खबर छप जाएगी कल के अखबार में, घायल हुआ एक लड़का एक लड़की के प्यार में, अशें म्हणत तो मागीर. आनी ताजेर मागीर आमी डान्स करप आसलो. पूण पयलींच ताजो असो तो पेपर घेता आनी वयल्यान उडी मारता. आनी वयल्यान म्हणजे फर्स्ट फ्लोरा वयल्यान अशें एका गार्डनाचेर फर्स्ट फ्लोर आशिल्लो, आनी त्या गार्डनाच्या वयल्यान तो असो उडी मारतालो. तर ताजे खूब रिटेक जाले, म्हणजे 1-2 न्ही 7-8 रिटेक जाले. आतां आनी कोण एक्टर ताज्या जाग्यार आशिल्लो म्हाका फ्रॅक्चरच जातलो आशिल्लो दिसता म्हाका. कित्याक फर्स्ट फ्लोरा वयल्यान उडी मारप म्हणजे कितें अशें न्ही की 3 फुटां वयल्यान उडी मारप, फर्स्ट फ्लोरा वयल्यान तूं मारता. आनी तो म्हाका ताजे पयलीं कितें सांगूंक बशिल्लो त्या दिसा गार्डनान. बऱ्योच ताणें म्हणजे बरोबर कथा अश्यो आयकल्यो. कितेंय उलयतालो. तेन्ना भुरगो आशिल्लो. म्हाका म्हणालो जोर बी म्हणून कांय येना, लोक ओगीच हें करतात, केन्नाच आपूण पळय म्हाका पळय, हांव केन्ना बरो म्हणून नासता, म्हाका सर्दी जायना, म्हाका खोकला जायना, म्हाका ताप येना. हांवें म्हणलें ना तुका येना, म्हाका येता, म्हाका थंडी जाताच म्हाका. हे ते सगळें मनान आसता, अशें नासताच. आनी कांय गुळयो बी घेवं नाका तूं दोतोराक सुद्दां दाखोवं नाका, तूं मनाक सांग की म्हाका कांयच जावना. मागीर हांव कल्पनेन बी गेलें की अशें करून पळोवया एक दीस म्हणून. मागीर करून पळय म्हणालो, तुका दिसतालें तूं सामकें बरें आसा म्हणून अशें. आनी हाणें जश्यो उडयो मारल्यो त्यो ताका सारक्यो भोगल्यो त्यो. दुसरे दीस हो सामको फणफणू लागलो तापान. म्हाका दिसता ताका 2 तरी ताप आयला आसतलो. असो जोर आयलो ताका. आनी तो 4-4 पांघरुणां घेवन न्हिदलो आनी ताका कडकडो भरलो सामको. आनी म्हाका त्या हाणें वर्णन केलें, प्रोड्युसरान सांगलें म्हाका हें की अक्षय कुमार 4-4 पांघरुणां घेवन न्हिदला म्हणून. हांवें सांगलें अशें. ताचें नांव राजीव, खरें म्हणजे नांव ताचें राजीव. हय, ते ताका राजीवच म्हणटाले. तर सोया आहे. तर मागीर तो आयलो दुसरे दिसा असो शिपिशली आयलो तसो सामको. मातशें ताका एम्बेरेस जालो आसतलो तो, कित्याक म्हजे कडेन ताणें बंडलां मारून जाल्लीं पयले दीस. तर हांवें ताका म्हणलें अक्षय कसो आसा तूं? खरें तुजें हें सगळें ताजे तकलेक हांवें हातलेलें, हें सगळें मनान तकलेन आसता. तुका जोर आयलो हात एक, अरे चूप यार, चूप कर यार. कितले हांवें उडयो मारल्यो 7-8 वेळार. इतलें सोंपें तें काम करप, तूं करून पळय. हांवें मागीर हांवें खंय म्हणलें हांवें तुका चॅलेंजीस करूना, तुवें म्हाका चॅलेंज केली, तुवें म्हाका सांगलें अशें. त्या खातीर तो खूब मिश्कील आसा. खोडी खूब काडी खूब. आनी आय थिंक अजून सुद्दां तो काडटा. हय काडटा.